त्यांनी आरपोरा जे चल्लां पळय न्ही तेतून न्ही लोक सामकी भयभीत जाल्या. पण तरी सुद्दां सरकाराची भिवपाची गरज ना. सरकार आसा न्ही, सरकार आसा, खुर्ची आसा, सगळें आसा. लोकांनी कित्याक भिवपाची गरज आसा? लोकांनी अजिबात भिवपाची गरज ना. मिनिस्टर येवन गेलो थंय, एक्स अध्यक्ष येवन गेलो थंय, प्रेजिडेंट गेलो, आमदार गेलो. जी गजाल एसेंब्लीन बोवाळ जाल्ली, तो क्वेश्चन थंय येयल्लो, तुमच्या एका बेब्यान काडलेलो. तो क्वेश्चन जेन्ना एकट्यान काडलेलो जाल्यार तुमी तेजेर सिरियस घेवंक ना. म्हणजे कितें आसा, लोकांनी भिवपाची गरज ना. अशें कितलेय जळून मेले म्हणून कितें जावचें पडलां, जावचें कितें पडलां. म्हणून आमकां भिवपाची गरज ना. कित्याक तर हांव अशें म्हणटा न्ही, थोड्यांक राग येतलो. कितें म्हणटा, आमी तेंच्या मिटिंगेक धांवता, आमी तेंचो उदो करता, आमी तेंचें मातशें कितें जालें की सामकें पुरबाय करता. तेंच्यो मिटिंगेन आमी जर वचपाचें बंद केलें जाल्यार कितें जातलें खबर आसा? खंय तरी सरकाराक कळटलें की आमी खंय तरी चुकता म्हणून लोक आमकां काडून आतां भायर मारतात म्हणून. पूण लोक ते करिना. 500 रुपया 1000 रुपयाक लागून कोण येयली गर्दी करतात, साडी मेळटा गर्दी करतात, आनी कितें मेळटलें गर्दी करतात, सेल्फी पॉली ती आपूण मजा असलें सगळें चल्लां. आनी हेकाच लागून भिवपाची गरज ना. सरकाराचे हात पळय आसा न्ही, ते स्ट्रॉंग आमीच केल्ले आसा. घटसाण सरकाराक आमीच दिल्ली आसा. आनी म्हणूनच आमकां भिवपाची गरज ना. आमकां अजिबात भिवपाची गरज ना. लज दिसूंक जाय ह्या सरकाराक. हांव जाल्यार सांगूंक सोदतां, देवाक खुर्चे वरसून तुमची लायकी ना आतां त्या खुर्चेर बसपाची, घरा वचपाचें. कसलें तोंड घेवन तुमी आतां त्या जळामळा तुमचें आतां जिल्ला पंचायतीचें इलेक्शन आसा. तेका लागून तुमी खंयचें तोंड घेवन तुमी आतां वयतले आनी कितें लोकांक सांगतले? तुमी कितें दिल्या लोकांक म्हणून? कसली उदरगत दिल्या, कसली आश्वासनां दिल्या आनी कसली भरभराट तुमी लोकांची केल्या? असले एक्सिडेंट जावन मेल्ले. अरे कालूच हांवें एक व्हिडियो केल्लो, तो तुमचो सेक्रेटरी आहा पळय हेतुलो CRZांतलो तो आसा पळय, तो काम करना काचका, दुश्मना नाचका तो हांवें ताका विचारलें, हांव जर एक खूट पुरलें जाल्यार तूं म्हाका पुरूंक दितलो? गोंयचे भाव आमचे ते दर्यादेगेक कितें कितें करूंक सोदता ते करूंक दिनात. बायलां आमची ती ओल्ड गोवा फुलां विकून आपली पोट भरताले, ते तुमी करूंक दिना. तुमी तेन्ना कितें सांगता? तुमचो हायकोर्ट आहा आनी सुप्रीम कोर्ट आसा, हेका लागून आमी हें काडटा म्हणून. हेका कांयच लागलें ना, हेका कोण लागलें ना. एसेंब्लीन जेन्ना तेजो प्रश्न येयलो, कोण लागता? तुमचो तो मेवणो लागता? कोण लागता? कितें म्हणून तेजेर इतली अपुरबाय केल्या? इतली अपुरबाय करून आज तेणें इतले बळी घेतले. हांव जाल्यार गोंयचे चीफ मिनिस्टराक सांगता, देव बाबा तुजी सेवा पुरो जाली लोकांक, तुजी सेवा पुरो जाले. भिवपाची गरज ना. करून आमकां गोंय तुमी काबार केलें, गोंय अख्खें काबार केलें. तरी तुका थंड कांय जावंक नासलेल्या भशेन शो 2 दीस हो बोवाळ मारतलो. आज एक चोर धरल्या, 2-4 लोकांक धरल्या, परत आहा तशें कांय ना. बेल बिल सगळें पटापटा मेळटलें. कित्याक तुमचेच फोन वयतले. ते पुजा शर्मांक केलें ना तुमी? त्या पुजा शर्मांक करून 3 का 4 पुलीस सस्पेंड जाले. त्या पुलिसांच्या मात्र फायलीचेर दाग उरलो. तुमचें कांय जालें ना. आनी आतां फायलीनसूनय त्या पुजा शर्मांक काडून भायर मारले तुमी. अशेंच हेंचें जातलें. आनी तो सरपंच आहा तेका गोठयतले आनी हांगा सगळ्यांक भायर उडयतले. कित्याक? तुमचो तो मेवणो. आनी हेकाच लागून ती अपुरबाय चल्ल्या. लोक अजून सादूर जायना. लोकांक अजून तेची अपुरबाय आसा. तकलेन फक्त कांय ना, दिश्टी पडटा हेंकां दिश्टी पडटा नाका जाल्ले. आज जिल्ला पंचायतीचे आतां चालू आसा. लोक दारांनी भोंवतले. एक तरी क्वेश्चन कोणे तरी केलो आसतलो, करची ना. कित्याक? भिरान म्हाजे चेड्याक जॉब मेळचें ना काय, म्हाजे घोव खंयसर जॉब आहा तेका ट्रान्सफर करीत काय, आनी कोण म्हाज्या सयऱ्यांक कोणाक ट्रान्सफर करीत. हेच तर केलां हेंच्यांनी केलां आनी लोकांक धमकी दिवन हे राजकारण चलयलां. हे राजकारण जे चलयलां, कोणाचो सोयरो खंय आहा ते सोदून काडटात आनी तेका सांगता, तुज्या मेवण्यांक सांग, तुज्या भावजीक सांग. हें करून हे सरकार चलयलां. फालतू गिरी करून हे सरकार चलयलां. हें जळोवचें सरकार, लोकांचे रगत पिवपाचें सरकार. हे लोकांचें शोशण करपाचें सरकार. आज हे 25 का 30 कितें बळी पळय जाल्ले आहा, हो दाग ह्या सरकाराचेर,
हो दाग हे बळीचे सरकार, हे सरकार बळीचे. एक दुसऱ्याक असं चुट्टीचो सोरो दाखोवन आनी कितें कितें नाटकां करून करून लोकांक फक्त बेश्टोन बसता ह्या खुर्चेर. लज दिसूंक जाय मेले न्हू तुमकां, लज दिसूंक जाय. त्या खुर्चेर तुमी पळय बसतात आनी अभिमान करून झेत मारतात, लोकांचे घामा कश्टाचे तुमी खाता. तुमकां बरें वयतले रे? कितले दीस बसतले तुमी? कितले दीस तुमी अशें करतले? मातशें तरी चिंतात, मातशें तरी चिंतात आनी फुडार कितें तो उगडास दवरा. खूब येयले हांगासर व्हडले व्हडले मी म्हणपी आमच्या गोंयच्या हितून पळय आसा न्ही, GOA, गॉड आसा हांगा, ओम आहा हांगा आनी अल्लाह आहा. तीग जाण हांगा एक जाल्लेले आसा. हे कशे एक जातात आनी कितें एक जातात? एकदां जर वारें सुटले तेंचे, तुमी अख्ख्याच्या काबार जातले. उगडास देवळा मेताश्टिपाक कसो काबार केलो पळय, तो भुतानिकूय काबार करपाक वगत लागचें ना. तुमी एक एक देवांक काडटा, उडयतात. तुमकां जाय जाय तांकां भायल्या लोकांक तुमी लायसनां दिता, हें करीन तें दिता. आनी गोंयच्या लोकांक मात्र तुमचो सुप्रीम कोर्ट आनी तुमचो हायकोर्ट येता आनी तेज्या ऑर्डरी प्रमाणे तुमी लोकांक, गोंयच्या लोकांक तुमी त्रास करता. ते 10 रुपया जोडटा तांकां तुमकां त्रास जाता. 10 रुपया जोडटा ते आनी लाखांनी जोडटा तांकां तुमी अशें हें दिता आनी बळी घेवपाक लायता. ते कोण खंयचे कितें कोण कोण जळून गेले, कितले जाले? सरकार दितलो ताका 50-50 लाख, तेंच्या फॅमिलीक 50-50 लाख. पोटाक लागून येयल्ले ते, पोटाक लागून येयल्ले ते. खरो म्हण जाल्यार विचार करपाची गरज आसा. आज गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदतां, गोंयकारांक जी गोंयान लोक रावता, गोंयकार अशें म्हणून न्ही, जे गोंयान हांगा लोक येता, खंयसून येतात आनी खंयी हांगा बिजनेस करता. तूं जर हांगा रावता जाल्यार तुका बिजनेस करूंक मेळना, तुका कांय करूंक मेळना. खंयची तरी पंचायती कडसून तरी बडी येता, नाजाल्यार सरकारा कडसून तरी नोटीस येता. CRZ हो तो सगळे मेले मरोंक येतात आनी हांकां कोण मरोंक गेले ना? बळी घेतले मरे. बळीचें सरकार आयच्यान तुमकां नवें नांव पडलें, खुनी सरकार म्हणून. आतां तुमकां नवीन नांव, खुनी सरकार. उगडास दवरा. हे तुमचे फुडें फुडें कितें जातलें म्हणून खबर ना. आनी वेळीच जर तुमी ह्या लोकांक, भायल्या लोकांक हे असते आवारागिरी, ही मस्तीगिरी हे करपाचे जर बंद करूंक ना न्हू, हे तुमच्या घरा पर्यंत पावतले आनी तुमकां सुद्दां घरांसून भायर उडोवपाक हे वगत करपाचें ना. पयरूच आनी एक कोण तरी दादागिरी हावरे करून दादागिरी करतालो. हे तुमकां लागून हे सगळे. कित्याक तुमी बसतात तेंच्या खाखेर, तेंच्या चेडवां वांगडा, तेंच्या बायलां वांगडा तुमी करतात न्हू, तेंच्या वांगडा बसतात न्हू, तुमी तेंच्या पार्टीक वयतात, तुमी तेंच्या देवा कार्याक भोंवतात. म्हणून तांकां कितें दिसता, अरे वो तो हमारा ही है, हमारा ही बंदा है वो, हमको तो कुछ नहीं, हमारा सब कुछ होता है उसके हाथ से, असले सांगतात ते. वेळीच सावधान जाया. तुमचें घर उजाडच्या पयलीं सावधान जाया. दुसरी गजाल, म्हाजें घर म्हणून लोकांक केला, थंय सुद्दां तुमची ही रीत. तुमी लोकांची घरां पळय इल्लिगल कितें आहा ती सगळी उडोवपाची आसा आनी ह्या असल्या लोकांक तुमी ते दिवपाचे आहा. आनी तुमचे आहा ते आज्जेचो बोटवो तो तुमकां पावलो की तुमी समाधान आनी तुमची खुर्ची सारकी उरतली. कित्याक अक्कल नासलेली थोडी तुमच्या फाटल्यान आसा न्हू, थोडी तुमच्या फाटल्यान आसा अक्कल नासलेली. ताकाच लागून तुमचें चल्लां. भिवपाची गरज ना, सगळें चल्लां ते सुरक्षीत चल्लां, बरें चल्लां, भिवपाची गरज ना.